नमस्कार, पळय प्रुडंट खबरो। रिझर्वेशन आणि डिलिमिटेशनाचे अधिकार राज्य वेंचणूक आयोगाकडेनूच जाय। बीजेपी काँग्रेस मगोचे मत। रिझर्वेशनाचे रोटेशनाक स्पष्ट गाईडलाईन्स जाय। प्रुडंटाचेर डिबेट। सेरुला गोमंदात जमीन बळकावपाच्या प्रकरणात आदलो टुरिझम मंत्री परुळेकारा आड चलतली केस। उत्तर गोंयच्या कोर्टाचो आदेश। आदले अटर्नी आणि ॲडमिनिस्ट्रेटरय आडकले। जायका केशींत हाजीर जालो ना म्हण आदलो मुख्यमंत्री दिगंबर कामतीक पणजे जिल्लो सेशन्स कोर्टान काडले अजामीन पात्र अटक वॉरंट। आदोगादाचे विनवणे उपरांत वॉरंट फाटी। पाकिस्तानान शस्त्रसंधी मोडल्या उपरांत केल्ल्या फारपेटांत भारतीय जवानांनी पाकिस्तानाचे 5 जवानांक मारले। पाकिस्तानाचे 6 जवान जखमी। राजौरी पुंछ वाठारांत लष्कराची कारवाय। गोवा अर्बनाचे सरकाराक धपको। दोगा संचालकांक कोऑप्ट करपाच्या कोऑपरेटिव्ह रजिस्ट्राराच्या निर्णयाक हायकोर्टाचो स्टे। 5 तारखेर नवो चेअरमॅन वेंचपाक गावणेकार पॅनलाक मार्ग मेकळो। आणि टेबल टेनिसाच्या नव्या सिजनाक तानिसी आणि वेस्लीच्या खेळाक धार। कोरियन कोचांनी दिलो महत्वाचो सल्लो, म्हणटा गोंयची टॉप 2। रिझर्वेशन आणि डिलिमिटेशन हे दोन्ही अधिकार राज्य वेंचणूक आयोगाकडेनूच आसचे म्हणून बीजेपी काँग्रेस आणि मगोचे मत। कायद्यांत जाय जाल्यार दुरुस्ती करची म्हणून राजकीय जाणकार मागतात। तशेंच रिझर्वेशनाचे रोटेशन जाता तेन्ना ताच्यो क्रायटेरिया आणि गायडलायन्स खंय क्लियर आसपाक जाय। त्याच प्रमाण रोटेशन 5 न्ही 10 वर्सांनी करचें म्हूण प्रुडंटाच्या डिबेटींत चर्चा जाली। कारण एक डायरेक्टर किंवा इलेक्शन जे कमिशन जे असता कमिशनर असता त्याने ते सगळे तरेची करपाचे। कारण मुख्यमंत्र्यांनी जी डेट इलेक्शनाची फिक्स केल्या ती त्या डायरेक्टरान करपाची, कमिशनरान सगळे प्रॉपर तयारी त्याने करपाची विथ डायरेक्टर ऑफ पंचायत। जावं रिझर्वेशन जावं सीट रिझर्वेशन जावं इलेक्शन प्रोसेस। आणि रवी बाबान उलयता म्हटलें की इलेक्शन कमिशनराकडे आसपाक जाय पावर। हांवूय त्याच्या मताचोच आसा की दोनूय डिलिमिटेशनाची पावर आणि रिझर्वेशनाची पावर ही इलेक्शन कमिशनाकूच दिवपाक जाय। ती पंचायत डायरेक्टराक किंवा सरकाराकडे आसची न्ही। आम्ही सरकारान ना तशें न्ही, माझी तरी वाठाराक आणि माझ्या शेजारच्या वाठाराक तशी कंप्लेंट आयल्लो म्हाजे कडेन। 30% या पयलींचेच वार्ड आसात तातूंत भितर डिलिमिटेशन हालोवपा खातीर काय प्रक्रिया म्हाका एक गजाल सांगा सुभाष बाब, जो मुद्दो आणि हो जो प्रोसेस आसा तो निवडणूक आयोग आसा वो स्वतंत्र रित्यान करतात। तातूंत भितर आक्षेप घेवपा सारखे व्हडले दवळादवळ कितें केल्ली आसा। करंट पंचायती राज अमेंड जावचो, अमेंड जावपाकूच निवडणूक आयोगान ज्या डायरेक्शनाचेर पंचायतच करतले, निवडणूक आयोग स्वता येवन करचे ना। खंयचे ते हाजे स्वतंत्र इलेक्शन आमदाराचे जावं विधानसभेचे जावं जाका जे डिलिमिटेशन प्रोसेस जाता थंयचे मामलेदार आसतलो, ऑफिसर आसतलो, कन्सर्न ऑफिसर करतलो। पण हे काम जे आसा ते निवडणूक आयोगाच्या डायरेक्शनाचेर बिडिओन केल्ले आसा। आमदारांचे मंत्र्यांचे सेक्रेटरी इट इज नॉट अ बिडिओ तलाट्यांक फोन वयताले किंवा वोट शिफ्टिंग। आता सांगले गांवकारांनी सांगले वोट हांगसर काडटात थंय घालतात, थंय काडटात थंय घालतात। हो रिजर्व फॉर एसटी, हो बीसी, हो एसी, हेजे कितें चलना ते बराबर न्हू। जे डायरेक्टर तांकां पूर्ण रायट दिवपाक जाय। हे जे रिझर्वेशन जे आसा आणि डिलिमिटेशन तांकां तेंचे कडेन रायट वचपाक जाय। सेन्ससा प्रमाणे ती घेतलेली ना, ती ओबीसी कॉर्पोरेशना कडल्यान म्हाका दिसता डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशना कडल्यान ती घेतलेली आसा आणि त्यांच्यानी जी संख्या दिल्या त्या प्रमाणे ते करपाक वतात। ताका रोटेशन पद्दतीन ते करपाक जाय पहिली गजाल, पण ताका गायडलायन्स ना, क्रायटेरिया ना। ताका तुम्ही मुद्दाम जर कायदो काढून पळयलो जाल्यार ह्यो दोन तीन गजाली नात, रूल ना भितर, गायडलायन्स ना आणि क्रायटेरिया ना। सो सेन्ससाचो फिगर सोडून हे कॉर्पोरेशन किंवा प्रायव्हेट गव्हर्नमेंट बॉडी जे आसा त्यांच्या कडल्यान फिगर घेवन हे सगळे करतात। एज पर इलेक्शनाचो प्रोसेस जो आसा रिझर्वेशन तो सेन्सस रिपोर्ट प्रमाणे जावपाक जाय। आणि म्हाजें अशें म्हणणें आसा की डिलिमिटेशन जे जाता ते सेन्ससा उपरांत एकदाच जावप, पंचायतीचे आसो किंवा विधानसभेचे, आणि परत 10 वर्सां जेन्ना सेन्सस जातलो तेन्ना ते लोकसंख्येचो आंकडो घेवन परत डिलिमिटेशन करप। 5-5 वर्सां डिलिमिटेशन हेंका जाय अशें हेंच्यांनी करप न्ही। डिलिमिटेशन जे आसा बाबी चेंज डिलिमिटेशन सेन्सस शुड गो हँड इन हँड दोन्ही बरोबर असपाक जाय आणि एव्हरी 10 years ते करपाचे। सेन्ससाच्या डेटाचेरच करपाची हे आसा तातूंत भितर ते कोणा ओबीसी कॉर्पोरेशनांतल्यान घेवन असो घोळ जावना म्हाज्या हिसपान। कित्याक जे आतां 12 जाण कोर्टान गेल्ले, कोर्टान
तरी डिसिजन दिताले न्ही घोळ जालो म्हणून घोळ जावं ना. आपल्या समजा मुख्यमंत्री किंवा खंयचो मंत्री किंवा खंयचो आमदार जर तूं सांगता तशें डायरेक्टराक फोन मारता आनी सांगता हो रिजर्व कर रे, हो डिरिजर्व कर रे म्हणून, जाल्यार त्या डायरेक्टरान सांगपा जाय आपूण तुजें आयकना म्हणून, हांव हें करना म्हणून. दॅट इज वॉट यू आर एक्सपेक्टिंग फ्रॉम ब्युरोक्रेसी. एक्झॅक्टली. आता दे शुड बी फर्म ऑन दॅट. सेरूल कोमुंदादीची जमीन बळकावपाच्या प्रकरणात आदलो टुरिझम मिनिस्टर दिलीप परोळेकाराक कोर्टाचो धपको. ताच्या आड आतां पणजे जिल्लो सत्र न्यायालयांत केस चलतली. ताचे बरोबर कोमुंदादीचो तेन्नाचो एटर्नी पीटर मार्टिन्स आनी तेन्नाचो प्रशासक इरीन सिकेरा आडूय केस चलोवची म्हूण उत्तर गोंयचो जिल्लो सेशन्स जुईज इर्शाद आगान आदेश दिला. क्रायम ब्रांच मंत्रे आड केस चलोवंक सरकाराची मान्यताय घेवचे पयलींच ही केस पयलीं बंद करपाक सोदताली. एक्टिविस्ट आयरिसान केस बंद करूंक हरकत घेतली. सेरुला कोमुंदाद जमीन बळकावपाच्या प्रकरणात आदलो टुरिझम मंत्री दिलीप परोळेकाराक कोर्टान धपको दिलो. ह्या प्रकरणात आयरिश रॉड्रिक्स याचिकादार क्रायम ब्रांच मंत्रे आड केस चलोवंक सरकाराची मान्यताय घेवचे पयलींच ही केस पयलीं बंद करपाक सोदताली. कोर्टा मुखार क्लोजर रिपोर्ट फायलूय केल्लो. एक्टिविस्ट आयरिशान केस बंद करूंक हरकत घेतली. North Goa Principal District and Sessions Judge, Judge Irshad Aga, was today pleased to issue process against former Tourism Minister Dilip Parolekar in the Serula Comunidad land grab and cheating case. The court was also pleased to issue notice to the then attorney of the Serula Comunidad, Peter Martins, and the administrator of the Comunidades of Bardes, Irene Sequeira. Now this whole entire matter was investigated by the crime branch for the last 2 years, and in December last year the crime branch tried to close the case against Dilip Parolekar by trying to claim that Dilip Parolekar was a very innocent victim who was misguided by officers to grab the land. Now with the court order today, Dilip Parolekar, Peter Martins and Irene Sequeira would have to face trial for offences under section 190, 120 and 420 of the IPC, and besides that under section 13(1)(c) and (d) of the Prevention of Corruption Act. The court has directed all the 3 accused to be present in court on June 17th to face trial. परोळेकारा बरोबर कोमुंदादीचो तेन्नाचो एटर्नी पीटर मार्टिन्स आनी तेन्नाचो प्रशासक इरीन सिकेरा आडूय केस चलोवची म्हूण कोर्टान ऑर्डर दिल्या. कोमुंदादीचो 599 स्क्वेअर मेत्र प्लॉट दिलीप परोळेकारान सवाय भितर 3,41,000 बळकावन थंय खंय दुकानां आनी गुदांव बांदला. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकर आनी सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुळशीदास च्यारी. जायकाच्या कंत्राटांत लाच घेवपाचे केशींत आदलो मुख्यमंत्री दिगंबर कामतीच्या आड पणजे जिल्लो सेशन्स कोर्टान अजामीनपात्र अटक वॉरंट जारी केलें आनी उपरांत फाटीं घेतलें. दिगंबर कामत ब्रेस्ताराक कोर्टा मुखार हाजीर रावपाचो आशिल्लो, मात कोर्टांत दिसलोच ना आनी येवंक शकना म्हूण कोर्टाक सांगलेंय ना. वॉरंट काडले उपरांत दिगंबराच्या आदोगादान कोर्टांत रजाव दिवन विनवणी केली. ह्या केशींत दिगंबर कामतीक ह्या पयलींच अटकपूर्व जामीन मेळ्ळा. सुप्रीम कोर्टान ताचे अटकपूर्व जामिनाचेर शिक्कोय मारला. शिमेपेल्यान पाकिस्तानी लष्करान शस्त्रसंधी मोडिल्ल्यान भारतीय लष्करान जाप दिवंक केल्ल्या फारपेटांत भारतीय सेनेचे जवानांनी पाकिस्तानाच्या 5 जवानांक मारले. त्याशिवाय पाकिस्तानाचे 6 जवानांक ह्या फारपेटांत जखमी केल्यात. राजौरी आनी पूंछ वाठारांत लष्करान ही कारवाय केली. जम्मू काश्मीरांतली पाकिस्तानांतले घुसखोरीक आळाबंद घालपाक भारतीय लष्करान प्रत्यक्ष ताबा रेषेचेर सध्या मोठ्या प्रमाणात ताबो मेळयला. एक ब्रेक.